Welcome back to Incoa News. As the 5-day Kaul Utsav begins, the Shirgaon Devasthan Committee has urged devotees to stay calm, avoid overcrowding and help ensure peaceful celebration. The appeal follows the recent stampede tragedy that claimed 6 lives. Security has been tightened. आता दोन जावं कोण भक्तगण जे कौलांक येतले तेंच्यांनी विनाकारण गर्दी करच्यो न्हू. आमकां सगळ्यांक विनाकारण एक स्मूथली जात्रा जावपाक कौल प्रसाद जावचो म्हणून आमकां सहकार्य करचें. विशेषतः मंगळारा दिसा गर्दी चड जाता, तशेंच 5 दिसा म्हणजे 5व्या दिसा देव मिलांच्या दिसा गर्दी खूब जाता. हे दिसा जास्तीत जास्त लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें की आनी देवस्थान कमिटी त्याच प्रमाणे प्रशासनान सहकार्य करचें. अश्यो गोष्टी परत परत रिपीट जावच्यो न्हू आनी आमकां ही जात्रा ही आतां रिसेट जालें एक पद्दत जाली अश्यो पुनरावृत्ती जावच्यो न्हू आनी बरी करून घेवची. तुमकां सगळ्यांक हांव दंडवत करता, सगळ्यांक प्रेमाचें आवाहन करता आनी हे तुमी सगळ्या भाविकांनी हेची दखल घेवची अशी विनंती करता. स्पेशल आता सगळ्यांना हे आता 5 दिसांची आमची जात्रा आजपासून कौल प्रसाद जातलो. 4 दीस कौल जाता तेन्ना लोक येता तेंच्यांनी आपणाक वचून गर्दी करच्यो न्हू कशा तरेची आनी कितें आसा की आमकां सहकार्य करचें. कित्याक अल्टिमेटली कितें जालें तें कोणाची चूक जाली ती मॅनेजमेंटाचेर खबर पडटा. आनी एक्चुली आमी जे आमचे कडसून प्रयत्न आसा ते पुरे प्रयत्न केले. गेलो 1 म्हयनो आमी वापरता आनी तरी आसतना कितें आतां हे कोणी तरी भलत्यांनीच लोकांनी केले, दोन जावं कोण आसत आनी कमिटीचेर येयले आनी प्रशासनान आमी प्रशासनाच्या मार्गदर्शना खाली कमिटीन मॅनेजमेंटान पुरे प्रयत्न केले. त्या खातीर हांव विनंती करता